नमस्कार. कोंकणी भाशा मंडळ 19वी शणै गोंयबाब कथामाळ रोखडीच घेवन येता. ह्या वर्सा लॉकडावन आशिल्ल्या कारणान आमी ती ऑनलायन घेवपाचें थारायलां. त्या खातीर तुमकां व्हिडियो करून धाडचे पडटले. आतां कथामाळेचें स्वरूप वर्सा प्रमाणेच आसतलें. म्हणल्यार कथामाळ 3 गटान जातली. पयलो गट पयली ते चवथी, जाच्या खातीर काणयेचो वेळ आसतलो 2 ते 4 मिनटां. दुसरो गट आसतलो 5वी ते 7वी, ताच्या खातीर काणयेचो वेळ आसा 3 ते 5 मिनटां. आनी तिसरो गट 8वी ते 10वी, ताच्या खातीर वेळ आसा 4 ते 6 मिनटां. आतां हातूंत इतलोच आमी बदल केला, म्हटल्यार दर वर्सा आमी 2च नांवां मागतालीं. हे फावटी शाळेंतल्यान प्रत्येक गटा खातीर 5 नांवां आमचे कडेन धाडूं येतात. कथामाळ 3 पावंड्यार जातली. केंद्रीय पावंड्यार, जिल्लो पावंड्यार आनी मागीर निमाणी फेरी राज्य पावंड्यार. त्या भायर चडांत चड भुरग्यांक संद मेळची म्हूण आमकां दिसता की शाळेंनी ती शालेय पावंड्यारूय आयोजीत करची आनी तातूंतल्यान मागीर जे जैतिवंत भुरगे आसा तातलीं 5-5 नांवां आमचे कडेन धाडूं येता. शालेय पावंड्यार जर तुमी सर्त आयोजीत केल्या आसत जाल्यार तुमी तुमच्या भुरग्यांची वळेरी, सर्तकांची वळेरी आमचे कडेन धाडली जाल्यार ताका आमी प्रशस्तीपत्रां दितलीं. केंद्रीय पावंड्यार, जिल्लो पावंड्यार जावं राज्य पावंड्यार जीं जीं भुरगीं सर्तीन वांटेकार जाता तांकां प्रशस्तीपत्रां मेळटलीं आनी जैतिवंतांक इनामां मेळटलीं. आतां मेरेन आमी चडश्या शाळेक पत्रां आनी फॉर्म धाडिल्ले आसा. ताचेर आमची कोंकणी भाशा मंडळाची ईमेल I D आसा, केंद्राच्यो नामो आसा, आमचे केंद्रावेले वेगवेगळे प्रतिनिधी आसा तांची नांवां आनी तांचे फोन नंबरूय आमी दिल्यात. पूण तुमकां बरें पडचें म्हूण परत एक फावट आमी ह्या व्हिडियोन निमाणे कडेन ही नांवां, प्रतिनिधीचीं आमची नांवां, आमची वेबसायट, ईमेल I D आनी प्रतिनिधीचे फोन नंबर तुमकां दितली. आतां काणी तयार करतना काणयेचे सर्तीचे नेम कितें आसा? पयलीं म्हणल्यार काणी कोंकणीन आसची, काणयेक विशयाचें बंधन ना, बोली आसत जाल्यार येवकारच, पाठ्यपुस्तकांतली शक्यतो घेवची न्ही. हें जालें काणये विशीं. आतां व्हिडियो तयार करतना तुमकां कांय नेम पाळचे पडटले. एक म्हणल्यार जे व्हिडियो रिकॉर्डिंग करता तो वन शॉटान, म्हणजे भुरगे काणी सांगता आसतना ती एका दमान सांगूंक जाय, ताका एडिटींग करप ना, एडिटिंगाक वाव ना. आनी तुमी जर तो तुमी एडिटींग केलां आसत जाल्यार तें पळोवपा खातीर आमची खासा छाननी समिती आसतली. कांय वेळार तुमी ती व्हिडियो आकर्शक करपाक घडये आवाज, वेगवेगळे आवाज, एनिमेशन, संगीत, जावं कॅमेराचो दर्जो, जावं हेर तांत्रीक गजालीचेर आमी विचार करची ना. भुरग्यांचें जें परिक्षण आसा तें निव्वळ ताच्या सादरीकरणाचेर आसतलें. म्हणटकच तुमचो व्हिडियो आसा तातूंत भुरग्याचे हावभाव आनी ताचो आवाज आयकूंक येता काय ना हाची तुमी जतनाय घेवपाक जाय. काणी सांगतना भुरग्यान आपले गणवेश घालचो पडटलो, युनिफॉर्म घालचो पडटलो. आनी समजा कांय कारणाक लागून शक्य ना आसत जाल्यार तुमी आमचे प्रतिनिधी जे केंद्राचेर आसा तांचे कडेन संपर्क सादचो. परिक्षणाचे निकश आसात ते आमगेले पयली कथेची निवड, हावभाव, आवाजांतले चड उतार हाका 10-10 गूण, मागीर समरसताय म्हणजे भुरगीं कितले समरस जावन ती काणी सांगता ताच्या खातीर 20 गूण, सादरीकरण 30 गूण आनी वट्ट परिणाम आसा ताचे खातीर 20 गूण आसात. काणयेची सुरवात करतना भुरग्यान शाळेचें नांव सांगचें आनी ते यत्ता कितलें शिकता तें सांगचें. एकदां व्हिडियो तयार जालो म्हणटकच तुमी तो गुगल ड्रायव्हाचेर घालून ताची लिंक कोंकणी भाशा मंडळाक ईमेल करची आनी ताका एडिटर एक्सेस दवरचो. ईमेल करपाची तरा आमी स्क्रीनशॉटान जोडल्या त्या प्रमाणे करचें, म्हणटकीच आमकां डावनलोड करतना ताका आडखळ येवची ना. ईमेलान पत्रां सांगाताक जोडिल्लें फॉर्म जोडचो जो आमी शाळेक धाडला ताचेर शाळेचो शिक्को आनी प्राचार्याची सय आसूंक जाय. त्या खातीरूच म्हणटा आमी तुमकां समजा शाळे मार्फतूय जर संदेश येवंक ना काणी सर्तीचो जाल्यार तुमी शाळेक वचून सांगचें की तुमकां उमेद आसा आमच्या भुरग्याक, आपल्या भुरग्याक तातूंत भितर वांटेकार जावपाक. सो तो शाळेंतल्यानूच आमकां अर्ज येवपाक जाय. आतां ईमेल करतना ईमेलाचो विशय आसतलो शणै गोंयबाब कथामाळ 2020, शाळेचें नांव आनी यत्ता कितलेन विद्यार्थी शिकतात। व्हिडियो धाडले उपरांत तो निकाल ये मेरेन कोणेच आपले वतीन तो व्हिडियो समाजीक माध्यमाचेर घालचो न्हय। समजा तुमकां ईमेल धाडूंक ईमेल जायना, धाडूंक जायना, शक्य ना जाल्यार तुमी समजा CD वा DVD ती केंद्राचेर धाडूं येता। आतां काणी धाडपाची शाळे मार्फत जे व्हिडियो धाडपाचे आसा, आमी लिंक धाडपाचे आसा, ताचे खातीर निमणी तारीख 17 ऑक्टोबर। आनी समजा तुमकां CD हाडून दिवपाक जाय जावं DVD हाडून दिवपाक जाय जाल्यार ताचे खातीर एकूच दीस आमी राखून दवरला, तो म्हणल्यार 17 ऑक्टोबर। आनी ताच्या खातीर वेळ आसा 10 ते 1, म्हणल्यार ह्या दिसा केंद्राचेर आमचे प्रतिनिधी 10 ते 1 मेरेन आसतले। सो ते तुमी तेन्ना व्हरून तो दिवपाचो। व्हिडियोचे जे हक्क आसा ते मंडळा कडेनच आसतले। सर्त जाल्या उपरांत मंडळ हे व्हिडियो आपल्या यूट्यूब चॅनलाचेर जावं समाजीक माध्यमाचेर घालतले, ताचेर तुमचो आक्षेप आसूंक जायना। पयले फावटीच आमी ही ऑनलायन हे तरेन ऑनलायन सर्त घेता, त्या खातीर हो अणभव तुमच्या खातीर आमच्या खातीर नवोच आसतलो। तेन्ना तुमच्या सहकार्यानूच आमी ही सर्त कथामाळ सर्त यशस्वी करूंक सोदता। तेन्ना तुमकां सगळ्यांक यश आवडयता। जय गोंय, जय कोंकणी।